ले शे मोर वर सांचिये ले शैतान बाटन काम करून देवाग पिये ले शैतान बाटन काम करून देवाग पिये ले गारान बुड़ पुलन रानून रुचिचे जेवण ते जूले मातिये चिती आई दोनानी कुट्टे चदूले मातिये चिती आई दोनानी कुट्टे चदूले कुमारा मी सकळ पुढे माती गालोयताई माती चक्रान घालून कुंडी बुडकुले कोत्ताय ओदीक तांकां गोटाय मेळो पुजान उलपायताय मातये चिंची आय दोना विकून दुडू सोडटाय कुमारा मी सकाळ फुडे माती गालोयताय माती चक्रान घालून कुंडी बुडकुले कोत्ताय ओदीक तांकां गोटाय मेळो पुजान उलपायताय मातये चिंची आय दोना विकून दुडू सोडटाय आमचे पूर्वज ते आदले शेमोर वर्सांची येले शतान बाटान काम करून देवाग पियेले शतान बाटान काम करून देवाग पियेले घरान बुडकुल्यान रानून रुचिचे जेवण ते जेवले मातये चिती आय दोनानी कोट्टीचे दोले मातये चिती आय दोनानी कोट्टीचे दोले बैलांचो गाडो तातून बोताय वेपारू बैलां गाड्यार बरून विकूक वताय तिट्यारू बैलां गाड्यार बरून विकूक वताय तिट्यारू मातये आयदोना विकून आमी केलो संसारू तसल्यो वस्तू दिसती पणाय आतां ते पारू तसल्यो वस्तू दिसती पणाय आतां ते पारू मातयेचे ते आयदोन चुयल्यार उमेद बगोता जेवण पासून शिजोर बरे रुची लागोता आतां केलो वस्तू सदांच बरी तगोता ह्यो आदल्यो वस्तू सांबाळू पो गोंयकार भागोता मातयेचे ते आयदोन चुयल्यार उमेद बगोता जेवण पासून शिजोन बरे रुची लागोता आतां केलो वस्तू सदांच बरी तगोता ह्यो आदल्यो वस्तू सांबाळू पो गोंयकार भागोता हो बैलांचो गाडो तातून बोताय वेपारू बैलां गाड्यार बरून विकूक वताय तिट्यारू बैलां गाड्यार बरून विकूक वताय तिट्यारू मातये आयदोना विकून आमी गेलो संवसारू तसल्यो वस्तू दिसती पणाय आतां ते पारू तसल्यो वस्तू दिसती पणाय आतां ते पारू खरेंच कुंडी बुडकुले व्हरतता घराची सोबाय आतांच्यो वस्तू चोवपा बऱ्यो तो गोंकायच्या काय आतांच्यो वस्तू चोवपा बऱ्यो तो गोंकायच्या काय हे आदल्या वस्तूनी जिवाकूय मेवताली गोटाय आदल्यो वस्तू राखूंक जाय तर गोंयकारा उठाय आदल्यो वस्तू राखूंक जाय तर गोंयकारा उठाय आदल्या आनी आतांच्या वस्तूंक आसा ओतोर आदल्या तेंपार दुडू नासले चलताले उतोर कुमारांनी माती घालून सांबावलेले गोर त्यो आदल्यो वस्तू सांबाळून गोंयकारा पुढे सोर आदल्यांनी आतांच्या वस्तूंक आसा ओतोर आदल्या तेंपार दुडू नासले चलताले उतोर कुमारांनी माती घालून सांबावलेले गोर त्यो आदल्यो वस्तू सांबाळून गोंयकारा पुढे सोर खरेंच कुंडी बुडकुले व्हरतता घराची सोबाय आतांच्यो वस्तू चोवपा बऱ्यो तो गोंकायच्या काय आतांच्यो वस्तू चोवपा बऱ्यो तो गोंकायच्या काय ते आदल्या वस्तूनी जिवाकूय मेवताली गोटाय आदल्यो वस्तू राखूंक जाय तर गोंयकारा उठाय आदल्यो वस्तू राखूंक जाय तर गोंयकारा उठाय गादी दसा सा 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 Saiu dizendo vou pra ali e volto já Mas não voltou, porque será? Cadida za, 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 za Cadida za, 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 za Saiu dizendo vou pra ali e volto já Mas não voltou, porque será? Cadida za, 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 za
geladeira, pra que o ventilador? Pergunto e ninguém me negou lesta, cabida za, za, za. Você pensa que cachaça e água, cachaça não e água não, cachaça vendo alambique e água vendo ribeirão. Pode me faltar tudo na vida, arroz, feijão e pão. Pode me faltar a manteiga, isso não fez falta não. Pode-me faltar o amor, isso que me acha graça. Só não quero que me falta a gostosa de cachaça. Só não quero que me falta a gostosa de cachaça. Cai, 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 eu não posso levantar. Escorregar, cai, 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 eu não posso levantar, cai, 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 quem mandou te escorregar? Lá vai uma, lá vai duas, três bobinas a voar, uma minha, uma tua, outra de que apanhar, cai, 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 eu não posso levantar, cai, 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 quem mandou te escorregar? Cai, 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 eu não posso levantar, cai, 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 cai. Quem mandou te escorregar? Mamá, mamá, eu quero. Mamá, eu quero. Mamá, eu quero uma chupeta. Uma chupeta. Uma chupeta. Uma chupeta para o bebê não chorar. Papá, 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 eu quero. Papá, eu quero. Papá, eu quero uma papaya. Uma papaya. Uma papaya. Uma papaya para o bebê não chorar. Em cima está o tiro li lo li, oh ai, embaixo está o tiro li lo lo. Lá em cima está o tiro li lo li, oh ai, embaixo está o tiro li lo lo. Juntar os dois à esquina, tocar a concertina e adaçar o sólido. Juntar os dois à esquina, tocar a concertina e adaçar o sólido. Madre minha, madre, eu gosto da tua pequena e bonita rosa que tem parece que tem a face morena. Olha a polícia, olha a polícia, olha a polícia sinaleiro. Aí passa agora, pois se não passas, fica sem carta.